बांबोळे सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक करून दिला बऱ्याची गजाल, पण पेशंटा बरोबरचे लोक कर्मचारी बसींतल्यान प्रवास करपी थळाव्या खातीर हांगा जो अंडरपास बांदला तो इतलो बाबत जाला की तो पळोवन प्रश्न पडला हो सरकारी इंजिनियरांनी बांदला काय कुजनेरांनी। अर्थातच सांत आंद्रेच्या ब्लॉक कमिटीचो अध्यक्ष मोहन धोंडांक हो प्रश्न सतायता। ऐकात ताका। पेडेस्ट्रियन अंडरपास जातून आमी रावन हो प्रेस हांगासर घेता, हो पेडेस्ट्रियन अंडरपास म्हणल्यार लोकांनी वापरपाचो आनी हांगासरल्यान जवळ जवळ 2000 लोकांचो टर्नओवर दिसाक आसा। आनी हे 2000 लोकांचो टर्नओवर आसा हे लोक कोण म्हणजे जेंचे कडेन हाय एंड मोटरसायकल्स ना, जेंचे कडेन AC गाडयो ना, जेंचे कडेन साद्यो गाडयोय ना, म्हणजेच बसींतल्यान येवपाचो हो लोक। आनी हो लोक हो पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग कित्याक लागून वापरता, तो कोण लोक हो लोक एक तर पेशंट म्हणून गोवा मेडिकल कॉलेजान येवपाचो, दुसरे कोणी तांचे खबरी घेवपाचो, हांगा काम करपी लोक किंवा हांगा व्यापार करता, म्हणजे सामान्य जनता जी आसा हो सामान्य जनता हो पेडेस्ट्रियन हांगासरल्यान वापरपाचो। पोल्स घाल्या आनी हे सिमेंटाचे पोल घालपा फाटलें कारण कितें तर हेतूंतल्यान जनावरां भितर येवची न्ही म्हणून। आतां हे डिपार्टमेंटा कडेन इंजिनियर पळय आसा तेज्या परस जनावरां आनिकूय हुशार। ह्या अर्दान पोल घाल्या आनी दुसरे सायडीक पोल घालूंक ना, जनावरां थंयच्यान भितर येता। म्हजो आतां एक प्रश्न असो आसा की सरकारा कडेन आसा ते इंजिनियर आसा वो कुजनेर आहा काय म्हणून, कारण जनावरांक सुद्दां जर कळूं शकता पोल ना तेवटेन आमी भितर येवपाचें। आनी ह्या डिपार्टमेंटा कडेन जे इंजिनियर आहा ते एके सायडीन पोल घालता आनी दुसरी सायड ओपन दवरता, आनी दुसरी सायड ओपन दवरल्या उपरांत हांगा कितें परिस्थिती आसा ती तुमी पळयल्या। हांव तुमकां एक बेटो सीन दाखयता, तो तुमी दोळ्या मुखार हाडचो। जर एक गुरवार बाय प्रेग्नंट वुमन आपले एक 7-8 वर्साच्या भुरग्याच्या हाताक धरून ती जर ह्या पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंगांतल्यान येता आनी 10 गोरवां जर हांगा बशिल्लीं आसा आनी तेतूंतली जर 2 गोरवां उबी जालीं जाल्यार त्या बायलेची परिस्थिती कितें जातलें? कांय जावचें ना। सरकार कॉम्पेन्सेशन डिक्लेअर करतलो, मागीर तें कॉम्पेन्सेशन दिवपाक विक्टिमांक चेक दिवपाक तेंचो जर खंय मंत्री आसा त्या मतदारसंघान जाल्यार तेचो तो एक इव्हेंट, नाजाल्यार थंयचो स्थानीक आमदार, स्थानीक म्हणजे तेंच्या पक्षाचो आसूंक जाय, नाजाल्यार मागीर मुख्यमंत्र्याक आपोवया आनी हे सांगता की आमचें अंत्योदय तत्वाचेर सरकार चलता। अडचणी सांगल्यार सगळेच जाण कानार केंस ओडिनात, कांय कर्तव्यदक्ष अधिकारी आसात अशें सांगतना मोहन धोंडान दुसरी एक देख दिली। ऐकात। हांव तुमच्या माध्यमांतल्यानूच सांगता की आमी आनी एक सुपर स्पेशालिटी ब्लॉका कडल्यान बांबोळे गांवांत वचपाचो जो रस्तो आसा तांकां भयंकर त्रास जाताले ट्रॅफिक कंजेशनाचे। हो विशय आमी जेन्ना ऑथॉरिटीच्या नदरेक हाडलो 24 वरां भितर आक्षी पुलीस स्टेशनाचो PI अनंत गांवकार आनी DYSP सुदेश नायक हांणी तो एड्रेस केलो आनी तो विशय रिजॉल्व केलो।